म्हादयचे केसीन तडजोड ना, स्वता मॉनिटर करता। 9 मायनिंग ब्लॉकांची पावणी केली, हेरांची रोखडीच। म्हजी बस भायल्या गाडयांक ग्रीन सेस लायतले, सीएम बजेटाचेर उलयलो। स्मार्ट सिटीचे 33% काम जाला, आता मेरेन खंय 335 कोटींचे काम पुराय। विरोधक म्हणटा स्मार्ट सिटीच्या कामांनी स्कॅम। विजय आनी युरी मागता ज्युडिशियल इन्क्वायरी। आता मेरेन नॅशनल गेमीचेर कितले कड्डिल्यात ताचो हिशोब दिवचो, विरोधक सरकारा आड आक्रमक। विजय म्हणटा कॉमनवेल्था भशेन मोठे स्कॅम, कार्लूस मागता खर्चाचो आंकडो। उटंगराच्या पावसाच्या फाटभुंयेर पंचवाडी उपरांत साळावली धरण ओव्हरफ्लो, गावणे धरण 92%, तिळारी 61% भरला। हणजुणे धरणाची मात अजूनही हाफ सेंच्युरी जायना। गोंयभर उटंगार पेडण्यार रस्ते उदकापोना, मांद्र्या पालसण कोसळून रस्तो ब्लॉक, कोलवाळी नॅशनल हायवेचो सर्व्हिस रोड उदकापोना। आता मेरेन 72 इंच पावस, सरासरी परस 15% मायज। रायगडान इरशाळवाडी गावाचेर पालसण कोसळिल्ल्यान अरिश्ट, 40 घरांचो गांव मातयेच्या ढिगाऱ्यापोना, 10 जाणांक मरण, 100 वयर लोक बेपत्ता, सोद चल्ला। सरकारान लोकोत्सव गोंयच्या हेर वाठारांनी व्हरचो, लोकोत्सवान स्टॉल गोंयकारांक फुकट दिवचे, आमदार शेटये मागता। मंत्री म्हणटा वेस्ट झोन कल्चरल सेंटरा बरोबर उलयता। अरिश्ट काळान सगल्यांक एकाच वेळार धाडटले अलर्ट, केंद्राच्या टेलिकम्युनिकेशनान आज केले टेस्टिंग, सगल्यांच्या मोबायलार एकाच वेळार अलर्ट, फेक म्हूण लोकांचो बोवाळ। कोकण रेल्वे पुलिसांची मोठी कारवाय, 3 कोटींचे भांगर घेवन पळटल्या 8 चोरांक काणकोणा धरले। पनवेल सावन तिरुअनंतपुरम वताले गँग, 3 कोटी रुपयांची वसुली। आणि शेअर बाजारात बुल रनाची पेस कायम, निफ्टीन गाठलो 19,991चो नवो हाय। बीएसईचो इंडेक्स सेन्सेक्सूय 67,619च्या रिकॉर्ड हायचेर।